मायणकर। हांव एक घुमट वादक। आमचो ग्रुपाचें नाव श्री ओम साई लहराई घुमट आरती मंडळ। आमी शिरगांवसून येयलेले आसा आनी नमस्कार, माझे नाव चंद्रकांत यशवंत शेटगांवकर, भाटीवाडा मोर्जी। हो आमचो गणपती। आम्ही गणपती करता वर्सा आमचो 5 दीस आधी 11 दीस दवरया आमी, पण आता आमी 5 दीस दवरता। आनी आमची सगळी फॅमिली मेळून 40-45 लोक आसता, सगळे जाण मेळून आमी
गणपतीचो उत्सव बरो करता तेन्ना लोक पुजा आसता वर्साच्या वर्सा आमची तेन्ना लोक पळोवपाक पुजेक दर्शन घेवपाक येतात खूब आनी ही बैठक आसा ती आमची राज्य सिंहासन कशी म्हणून लोक येतात पळोवपाक. आणि मुर्ती खंयसून हाडटा तुमी? मुर्ती आमी हितूंतली हाडटा शिरांतली आदी पासून पणजोय बी आसतना तशी शिरांतलो आमचोच भाव पण आधी तेचो आजोबरी आता तेचो नातू करता संदीप शेटगांवकर आनी लोक पळोवपाक खूब येता आनी आदी ती परंपरा आमची आसा आनी आमी पुजेक फक्त भजनां आसता घुमटा आरती आसता. आज आमची शिरगांवची महिला मंडळ घुमटा आरती येयल्ली ते आतां गेल्या आनी आतां तेच्या उपरांत आमचे वाड्याले भुरगे वर्सात करता पण आतां मागीर ते आसतले. आनी कितें उत्सव आमी वर्साचे आसा 5व्या दिसा उत्सव आमी बरो उमेदीन करता तेन्ना आमचे सगळे बाकीचे लोक आसतात वांगडा